तुम्ही मुद्दम श्वेताली तोंड पळयलें काय म्हाका खबर ना, बट जेन्ना आवयन आनी बापायन ताका हळद लावपाक सुरवात केली त्याच्या दोळ्यांतल्यान अक्षरशः दुकां आयली. बट बाकीचे जेन्ना ताका लावपाक आयली हळद तेन्ना ताका एक तोंड हासरे करून दाखोवपाक लागले. बट भितरल्यान ताका एक खंत जावं एक दूख आसलें की आपूण आपले आवय बापायचें घर सोडून एक नवी सुरवात करपाक गोवागेर वता. सो ते एक ताका दूख आसलें आनी वयल्यान ताका खुशी बी आसली की एक न्यू चॅप्टर ते सुरवात करता म्हणून. अँड फायनली इज द टायम फॉर द युनिवर्सल पोज. चारी वाटेच्यान म्हणल्यार रावंड करून सगळे बायलाक दवरप, त्यांच्या हाताक लावप हळदी आनी चेडवाच्या तोंडाकडे व्हरप आनी वयल्यान एक बेस्ट फोटो काडप आनी मागीर मुखाली रिच्युअल्स मामान बाचेक थंयच्यान हात दिवन भायर काडप आनी व्हरप न्हांवपाक ताका जंय आमी जिन्याबडी आनी आम्याताळे बांदून माटोव केला थंय. करोली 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 मजी आयलं. हॅलो गाइस. You go anywhere around the world, every corner there will be always ladies first. So हांगाय बी ladies first. सो सगळीं येता, आपापले तामक येता आनी आपापल्या तांब्यातल्यान ताका उदक घालतात आनी ताका रेडी करतात, ताका चार्ज करतात, ताका सांगतात बाबा इतली थंड तुका उदक येतलें सो यू हॅव टू बी रेडी टू कोप अप. तेजी आवय येता आनी सामको व्हड कोळसोच घेवन येता आनी कोळशान ताका भरभरी उदक घालता आनी मागीर लास्ट येता मामा आनी मामा मेजून इल्लेच 4च थेंबे तेजेर उदक घालता बिकॉज ताका काकूट दिसता चड थंड लागतलें म्हणून. 1 2 3 हे मेळ्याली मारताले. उदक मारणार केन्नाय उदक अशें येवपा जाय ते धप करून. मनशान म्हणटी आपले भितर आसता तितली पिशेपण करपा जाय, मागीर करून फायदो कितें. सो आमी बीन पिशेपण केली, आमी बालदेन कोळशान कितें आसता तितून उदक काडलें आनी मारली तेजेर आनी फोटोग्राफराक सांगलें फोटो काड म्हूण, बरो एक फोटो येतलो म्हूण. मागीर मामान ताका केळें खावयलो आनी वळूच थंयच्यान पांय लायनासतना ताका वयल्यान मामान भायर काडलो. मागीर व्हंकल न्हांवन येता, तेजी बरी वेलकम करता घरा. आमी बीन मागीर जेवता इतले म्हणसर सांज जाता. बॉम्ब मागीर फोडया आमी येतगीर. रात जाता जाता आमकां कळोन येता की व्हंकलेले वजे आमी न्हवऱ्यागेर पावयलेत ना. सो हांव उदीत आनी शिवम तिनूय सामान तेंच्या गाडयेक घालता आनी आमी पावता न्हवऱ्यागेर. न्हवरे बाबान आमकां वेलकम केलो. विरेज सामको हिरोच जाला आनी घराक बी पेंट सामको धवोच मारलो आपूण बी धवो दिसपा खातीर. मागीर आमकां सॉफ्ट ड्रिंक सर्व केली आनी आमी बसले तेजी वाट पळयत. नवरा एकल्याक 2,000 दिवपाक. 2000 सायबा फाल्यां मातसो